पाशेंस उलोय 26 डिसेंबर 2021 बावाटाची पोरगोटनी हांव पोरगोट्टा की हांव म्हजे भिरांतीचेर बावाट विचून काडटा हांव कितें बरें तें चिंता आनी कितें बरें तें म्हज्या परिस्थितीक हांव म्हजें बळ चिंतेस जावपाक वापरिना पूण सत मानपाक म्हज्या जिवितांत भिरांतीक कसलोच भाग ना हांव वायटान भितर सरोना फाटी ओडपी चिंतना म्हजें मन फकत देव म्हाका कितें म्हणटा ताचेर आसा हांव जाणा की ताच्यो मान्यो फकत म्हाका वयर काडपाचे जैतिवन आनी खूब दिवपाचे ही म्हजी परगटणी देवीक भलायकेची उचारणी देवाचें उतर म्हजें जिवीत जावन आसा हांव दुयेंसांतल्यान मुक्त आसा आनी हांव दूख आनी बेचिनीच्या भावना फाटल्यान ओडून ओरचो ना कित्याक देवाचें उतर म्हजे कुडीन शक्तिशालीच्या रुपान काम करता हांव देवाचें उतर उलयता आनी हें म्हजे कुडीन काम करता हाचेर दर दिसा जिवीत निर्माण जाता आमेन हांव जे उच्चारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव बलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माखलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेच हांव उलयतां उचारतां हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दितां हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव बावून वचो ना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्तां तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडींत जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाची अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन श्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी थीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिसती पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार गोट उरूं आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां
म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स घोट आनी निरोगी आसात. रोगताच्यो शिरो आनी रोगत कुडीन बोरे तोरेन धांवता. रोगतांतले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारकें कोत्तात. म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें कोत्तात. तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बोरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात. भुरगें जल्माक हाडपाचो कुसवो बोरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बोरे तोरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला. आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.